देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. देवाचें राज विस्तारच्या कामांत हार आनी विसो घेनासतना वावुरतल्या जेजूचो रुपकार लूक ह्यो वर्तमानान आज आमच्या दोळ्या मुखार चित्रायता. मोठ्या जोरान फडफडटाले सिमांव पेद्रूचे सासूक बरी कोत्ता. जिन्सां भासांच्या बोलीकारांक एक एकल्याचेर हात दवरून जेजू पेकोवणी दिता. देवचार बसलोल्यांकूय सुटका दिता. देवाच्या राजाची देवदानां तांकां वांट्टा आनी सगल्यांक बरें करून आपलो दीस सादता. आपलेंच चिंतिनासतना तूं देवाचो पूत म्हूण बोब मात्तेल्यांक मना कोत्ता. आपलो गांव सोडून वचना म्हूण मागतल्यांक पोरचेक तो शिटकायता. म्हणून देवाच्या राजांत तूं वर्तमान हेरांय गांवांनी पोरगोंटूंक म्हाका धाडला. हीच देवाची खुशी. ही जेजूची निस्वार्थी चाल शिकोवन बरे भाशेन शिकलोलो भाग्यवत पावलू आपूण पावलूचो आपूण आपोलाचो म्हूण व्हडायेन उलयतल्या कोरितकान भाव भयणींक सोयंबाच्या बोडावण्या प्रमाणे चलतात आनी मासा रोगताची चाल ती जियेतात म्हूण शिटकायता. जावं पावलू वो जावं आपोलो ते फकत देवाच्या राजाची ओळख आनी भावार्थ वांट्टेले सेवक म्हूण उगडास कोत्ता. जेजू सगल्यांक बरें करीत गेलो म्हूण लोकांनी ताका वाखाणलोलो. ताच्याच पावलांनी चलूंक आमकां ताच्या शिसांक जेजू आपयता. आपलेपण पयस दवरून निस्वार्थपणान तोमेस्तांची सेवा चाकरी करप आमचें मिसांव म्हूण आज जेजू आमकां उस्कायता. बरें करूंक तो एक सोदुया आनी कोणाची तरी सेवा चाकरी करूंक जेजूचें काम चालू दवरूंक तोखोस घेवया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुज्याच सोडवणीक कामाचे भागीदार तुवें आमकां केल्याय म्हूण आमी संतोशता. देवाचें राज विस्तारचें काम करूंक तुवें आमकां विंचल्यात म्हूण तुका दिनवास आठयता. आमचेर दवरलेलो तुजो विस्वास मोडूंक निर्मू नाका. आमकां दिल्लें बरें करचें मिसांव ध्यानी मोनी करूंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.